मिटींग काडटात कोंकणीची अंमलबजावणी जायना म्हणून. पूण म्हाका दिसता अशें जेन्ना ते पावल उबारता तेन्ना तेंचो आमचो पुराय तांकां तेंको आसतलो. आनी दुसरी गजाल हांव कोंकणीच्या मळार वावुरपी ज्यो संस्था आसा तांणी मातशें सतर्क रावचें आनी समजा हाजेर जर खंयचे वटेन प्रेशर देवाय जाल्यार आमी उलो मारतले आनी आमी हे फावटी थारायला की आमी संघर्शाची भुमिका घेतली. कारण हे एकदां मोकळें जावंक जाय. प्रत्येक फावटी खंयचे कायदो जावं खंयचो निर्णय सरकार घेता तेन्ना ही आपणाली पालपुतां हाडून आडावपाचो प्रयत्न करता. तेन्ना दोतोर सावंताचे हात घट्ट करपा खातीर कोंकणी भाशा मंडळ ह्या निर्णया खातीर तरी सदांच तांचे फाटीं आसता. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. फाटल्या दिसांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुखेलमंत्री हाणें आमकां एक बरी न्यूज दिली. सरकारी नोकऱ्यां खातीर कोंकणी भाशेचें लिखीत गिन्यान सक्तीचो करपाचो जो ताणें निर्णय घेतिल्लो ताचें आमी अभिनंदन करता आनी आमचो तांकां पुराय पाठिंबो आसतलो. दोतोर सावंत आसात पळय तेंचे कोंकणीच्या वावरा खातीर जेन्ना जेन्ना विधायक अशें पावल उबारता तेन्ना आमी एक पळयलां ह्यो ज्यो हानिकारक अश्यो वृत्ती आसात त्यो मुखार येवन ह्या कार्याक आडमेळी हाडटा आनी त्या खातीर आमी तांचो निशेध करता. आतां हो निर्णय आसा तो गोंयच्या हिताचो गोंयच्या तरणाट्यांच्या हिताचो इतलो बरो आसा. हालींच सुप्रीम कोर्टान सर्वोच्च न्यायालयान डोमिसायल क्लॉज आसा पळय राबित्याचो जो क्लॉज आसा तो तातूंत शिथील केला बदलला आनी ताणें म्हणा की स्थानीक डोमिसायल म्हणून आसना इट इज अ इंडियन डोमिसायल. तेन्ना गोंयांत आमकां हें मारक थारतलें. समजा आमी मराठी घातली तातूंत जाल्यार मागीर आमी महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाचो जो सिमेचो भाग आसा त्या तरणाट्यांकूय ह्या नोकरी आमचें गोंय केदें आनी सुविधा कितल्यो आसा तातूंत भितर आमी त्या 10 कोटी लोकांक तातूंत आस्पावन घेवन आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक सामकेंच भायर मारतले काय कितें हो ह्या लोकांनी विचार करूंक जाय. मराठी ही सहभाषा ती सांस्कृतीक भाशा तुमकां जाय ते तुमी ताचो सांबाळ करचो जतन करचो. पूण गोंयच्या नोकरेचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना फक्त कोंकणी आनी कोंकणीच ही सक्तीची जावंक जाय. आनी कोणें जर हातूंत भितर ढवळाढवळ केली जाल्यार आमकां हातूंत कणखर रावचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. आनी आमचो पुराय तेंको दोतोर सावंताक आसतलो. तुमी हो निर्णय आसा तसो धरून गोंयच्या तरणाट्याच्या हिताचो विचार करचो. आतां आमी ऑलरेडी वेगवेगळ्या गोंयच्या संस्थां कडेन संघटने कडेन उलयल्यान आमी संघटन करतलीच. कारण हो जो निर्णय आसा न्ही एकदां बदललो हाचो परिणाम जो पळय दुश्परिणाम आसा तो खूब व्हडलो आसा. आमचे तरणाटे आतां हायली स्किल्ड हायली क्वॉलिफायड आसा. जॉब्स मेळना म्हूण गोंयचे कितले स्थलांतरीत भायल्या प्रदेशांत जाता. सो आसा ताकाय बी आमी धांवडावन घातले काय कितें. सो हो पोटाचो प्रश्न जातकीर म्हाका खबर आहा की लोकूय हाका तितलो पाठिंबो दिता. आमचें उलोवप चालू आसा आमचें संघटनूय चालू आसा. सो आनी एक मुखेलमंत्र्याकूय पळोवंक जाय जे कितें जेन्ना जेन्ना ते गोंयच्या हिताचो वावर करतले तेन्ना लोक तांचे फाटल्यान आसता. एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय की हातूंत मराठीच्या हाचे खातीर बऱ्या खातीर जर पावलां मारता सरकार जाल्यार आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना. ज्या वेळाचेर मराठी अकादमी स्थापन केली गोंय सरकारान त्या वेळाचेर आमी अपोज केलें ना. कित्याक एखाद्याक तातूंतल्यान गोंयचेच मराठींतले लेखक तयार जातले अशें आमकां दिसलें. म्हणटकीर आमी म्हणलें की हें गोंयकाराच्या फायद्याचें. हांगा महाराष्ट्रांतलो येवन काय तातूंतलो ताजो फायदो घेवचो ना. हें गोंयचे फायद्याचें. जर गोंयान भितर सपोज जर मराठी बरोवपी लोक आसात जाल्यार तांणी ताजो फायदो घेवचो म्हणून आमकां दिसलें की काय हें बरो निर्णय. हाजो अर्थ असो न्ही की प्रत्येक हातूंत आमी ओगे रावतले. म्हळ्यार मराठीवादी जे म्हणटाले ते ओगे रावतले असाचो अर्थ न्ही. आमी समजून वता पूण आमचो सहनशीलतेचो कळस पळोवचो न्ही अशें आमी मानतात. भावनीक नदरेन विचार करप आसना खंयच्या गजालीचेर सगळ्याच गजालीचेर. आतां जेन्ना राजभाशेचो प्रस्न येता त्या वेळाचेर आमी प्रॅक्टिकल आसपाक जाय आनी
राजभाषा म्हळ्यार कितें हें पयलीं समजून घेवपाक जाय. आतां खंयच्याय राजभाशेचें इम्प्लिमेंटेशन जेन्ना जेन्ना जाता त्या वेळाचेर मराठी हांचो समर्थकांचो मराठी वादीच म्हणटा आमी ताका, मराठी वाद्यांचो ताका अपोज जाता. हें समजून घेनासतना की राजभाशा केली ती गोंयचे खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर. म्हणटकीर जेन्ना गोंयचे हिताचे, गोंयकारांचे हिताचे जेन्ना प्रस्न राजभाशेंतल्यान सुटावो जातात ताका अपोज करप म्हळ्यार आमी ताका डायरेक्टली गोंय द्रोही म्हणपाक जाता. म्हळ्यार हय पोडमुरपणां. कित्याक की हें इम्प्लिमेंट केलां तेन्ना गोंयच्या सगळ्या लोकांक कोंकणी कळटा आनी कोंकणी कळटा त्याच मनशाक जर आमी सरकारी नोकरेक जर प्राधान्य जर दिलें जाल्यार तातूंत कांयच वायट ना. जर मराठीच्या बाबतींत आमचो कोंकणी भाशा मंडळाचो किंवा कोंकणी परिशदेचो अजिबात हें ना, म्हळ्यार विरोध ना सांस्कृतीक आनी बाकीच्या कारणां खातीर. आमचो विरोध आसतो राजभाशेच्या कायद्यां भितर मराठीचें स्थान दिवपा खातीर. इतल्याच खातीर की आमी म्हणटात की मराठी प्राध्यापक सपोज जर युनिवर्सिटीन जर घेवपा जर जाय आसत, पोस्ट जर घेवपा जर जाय आसत, तो सुद्दां गोंयकाराकच मेळपा जाय. म्हणटकीर थंय बी कोंकणी कंपल्सरी आसपा जाय. जर थंय जर कोंकणी कंपल्सरी उरली जाल्यारच गोंयकार प्राध्यापक थंय मराठी शिकोवपाक पावतलो. नाजाल्यार खंयचो तरी महाराष्ट्रांतलो कितलेशेच PhD केले हें कॉम्पिटिशनां येतले. आमच्या गोंयांत भितर हें आसून सुद्दां लोक आसून सुद्दां तांकां चान्स पडचो ना. म्हणटकच आमी म्हणटात की ही जी कोंकणी सक्तीची केल्या ती तशीच आनी खरपणान इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. एखादें सपोज जर पोस्ट जर आसत जाल्यार ताजे खातीर सादारण 2-2-2.5 हजार गोंयचे एप्लिकेशन येतात. म्हळ्यार कितली बेरोजगारी आसा पळय. आनी तीय बी सपोज जर आमी महाराष्ट्रांतल्या भुरग्यांक सपोज जर येवन अप्लाय करपाक जर दिता आसत जाल्यार ताका मागीर अर्थ ना. हो कंप्युटरायज्ड क्वेश्चन पेपर आसता म्हजे म्हायती प्रमाणे आनीक तातूंत भितर पास जावपाक जाय हें कंपल्शन केलां. म्हणटकीर आतां ही CBT जी हें जाता टॅस्ट जाता ती अशी ऑप्शनलच हातूंतल्यान जाता. मागीर तातूंत भितर हांवें आयकलां त्या प्रमाणे कोंकणी म्हणी येता ताजो अर्थ थंय हें करतात सांगतात. सो ते कोंकणीच्या ज्ञानाचेर थंय टेस्ट करतात, तांचें कोंकणीचें ज्ञान टेस्ट करतात. म्हणटकर तशे तरेन हें जातलेंच. हें इम्प्लिमेंटेशनूय बी सरकाराचें आसतलें आनी आमी बी हें करतले. म्हळ्यार कोण सिलेक्शनाचे हें आसतलेच न्ही तांचें, म्हळ्यार लिस्ट लागतलें कोण हें खंयचो तें आसतलेंच. फक्त तातूंत भितर जी रिटर्न टेस्ट हें आसपा जाय ती सद्याक अजून हें जावंक ना. तें करपाक सोदता सरकार जी बरी गजाल अशी. कोंकणी रायटींग आसता. हय लिखीत गिन्यान करेक्ट. लिखीत गिन्यान सक्तीचें अशें म्हणटाले आनीक सर्टन पर्सेंटेज पास जावपाकूच जाय ही क्रायटेरिया आसता. एक आमी लक्षांत दवरूंक जाय पळय. हाजे पयलीं आमकां एक तें मातसो आदार आशिल्लो डोमिसायलाचो. 15 वर्सां तुजो राबितो आसतकीर म्हटल्यार एटलिस्ट तूं गोंयांत आशिल्लो कोंकणी शिकपाचो प्रयत्न केल्लो जावं भायलो मनीस सुद्दां गोंयची सेवा करता आनी कोंकणी शिकता जाल्यार ताका तो अधिकार मेळचो. पूण आतां ती जर क्रायटेरिया गेली जाल्यार आमी सरळ कोणूय येवन एप्लाय करप असो अर्थ जाता. आनी 2,500 मागीर 25,000 लोक एप्लाय करतात. हांव एक ल्हानूच संख्या दिता. म्हळ्यार आमच्या गोंयकारांक आनी कांयच ना प्रोटेक्शन. तातूंत भितर आमीच आमचे पांय ओडप हें आमच्या खंयच्याच प्रदेशांत खंयच्याच राज्यांत जायना. गोंयांतूच कित्याक जाता. ह्याच संदेचो फायदो घेवन हांव भुरग्यांकय बी अपील करता आनी पेरंटाकय बी पालकांक अपील करता की जर शालेय शिक्षणा भितर तांणी कोंकणी हो सब्जेक्ट जर घेतलो, विशय जर घेतलो जाल्यार मागीर तांकां बाकीच्यो गजाली खूब सोंप्यो जातात. हय एक विशय सपोज जर घेतलो तांकां ऑप्शन आसा. आतां 3 भाशांचे इंग्लीश, हिंदी, मराठी, कोंकणी, पुर्तुगीज ह्यो भाशा आसात. तातूंत भितर जर तांणी कोंकणी सपोज जर घेतली जाल्यार 10th जर कोंकणी जर आसत जाल्यार तांकां मागीर ती सर्टिफिकेटांची गरज पडना. म्हळ्यार आमी भाशा मंडळच हांगा रेग्युलर म्हळ्यार दिसाक म्हाका दिसता 5-7 तरी ह्यो सर्टिफिकेट दितात कोंकणीची गिन्यान आशिल्लें. कोंकणी अकादेमी बी एग्जाम घेवन आतां सुरू करता. हय आमी दितात. कित्याक पयलीं कोण दिनाशिल्ले म्हणटकीर भाशा मंडळ दिता. ह्या निर्णयाचेर तुमी CMR मेळटले आतां तुमी हे निर्णय घेतला तेचेर एक म्हणल्यार पयलीं प्रेसा मार्फतूच आनी आमी मेळपाची बी आसात. मेळपाचे आसात की तुमी हाजे फाटीं सरनाका.
संघर्ष म्हटल्याने तुम्ही किंवा आंदोलन संघर्ष म्हणजे किंवा आंदोलन Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.